बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या भावनो आणि बहिणीनो, तुमका सुमेस्तां. बाळूक जेजूचे नावे आम्ही कर्मेलीत याजक या दिसाचे प्रणाम पटयताव. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत म्हणताव. आज आयतार आणि सुम्याच्या आप परगटण्याचो दाबाजो आम्ही समरमताव. आमच्या सालत्या भाषेन सांगचे जाल्यार तेगारायांचे फेस्त. ॲक्च्युली हे तेगारायांचे फेस्त न्ही, पगार या तेगारायांक वा ज्योतिष्यांक आणि तांचे मुखांतर सगळ्या संसाराक जेजून आपणाची महिमा परगट केल्ले फेस्त. त्या देखून या फेस्ताचे करेक्ट नाव सुम्याच्या आप परगटण्याचो दाबाजो, द एपिफनी ऑर सेल्फ मॅनिफेस्टेशन ऑफ द लॉर्ड. आता कोंकणी नियळांत दुसऱ्या वाचपाचेर हांव नियाळ दिवंक मुखार सरता. तें वाचप जावन आसा सां पावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 3 वळी 2-3 5-6. बाबा भयणीनो, तुमच्या हिता पासून देवान एदिवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुम्ही आयकून आसूं येत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपित मांडवळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेच संततेक कळीत करूंक नातलोलो हो गुट या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मरिफात भाग्यवंत धर्म दुतान आनी प्रवाद्यांक उगडला. होच तो गुट सुवार्थे मरिफात जुदेवा सोवे हेर जातींची देवाच्या दाईजाची सह वारेस्तारा. तेच आणि एकच कुडीचे सांदे ख्रिस्ता जेजूते देवान दिल्ल्या बसोण्यांनी ती वांटेली. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. भाऊन आणि बहिणीनो, चिंतिया तुमका एक बारीकस गरजेची विषय हेरांक सांगूंक सांगले. जावं पुरो ती एक विषय वा काय तरी इम्पॉर्टंट पार्सल हेरांक दिवंक आसले. ते दिवंक ती खबर सांगूंक तुम्ही कितली जागृतकाय काण येतात न्हय गी. म्हाका उडास आसा, हांव ल्हान आसतना मायन म्हाका अंगडीक धाडचें आसलें, वसून तें हाडरे वसून हें हाडरे म्हूण. घरांत हांव न्हू आंगड एक 5 मिनटाच्या वाटेर आनी हांवें घरांत हांव न्हू आंगडी वेता म्हणसर ते तिने कितें सांगिल्लें पळया त्या वस्तूचें नांव सांगून सुवेचें. चिंत्या 1 किलो साकर हाड म्हूण सांगिल्लें जाल्यार 1 केजी साकर रे 1 केजी साकर रे म्हळ्यार 1 किलो साकर 1 किलो साकर म्हणून सांगून तुवेचें. ना जाल्यार ते उडास विसरता. म्हज्या मायक बरोवंक येनासलें, ना जाल्यार ती चीट बरोवन दिती आसली
देखुनो सांगून तुवेचे कित्याक म्हणल्यार साखर हाडी जे आनी थंय वेताना साखरेच्या बदलाक हांवें चासो पिठो विसरलो जाल्यार वय की न्ही. त्या देखुनू हांवें सांगून सुवेचे उडास विसरता म्हूण. तशेंच म्हाका भोवन निबिडिनो तुमकां अनुभव जाला आसतलो, कांय एक पार्सेल दिवंक आसलें वा कांय एक डॉक्युमेंट दिवन आसलें तें त्या व्यक्तीक पावयता म्हणसर तुमकां टेन्शन. आनी आयच्या वाचपांत पावलुकी तशेंच भोगता. पावलुक सामानाचें नांव सांगून धाडिल्लें न्ही, बगर ताका एक बारीकच नवीच शिकोवण दिवंक आसली, एक रेवल्युशनरी टिचींग म्हणजे क्रांतिकारी शिकोवण. कसली ती क्रांतिकारी? ते दोळ म्हणसर जुदेव चिंतले सालवासांव म्हाका मात्र, सालवासांव जुदेवांक मात्र, कित्याक आमी देवान विंचून काडलेली पोरजा, त्या देखून जुदेव न्ही आसल्यानी सर्गाक वचूंक जायना. पूण आतां सांव पावलो म्हणटा जुदेवांक मात्र न्ही सर्ग सकडांकी आसा, सर्ग सकडांकी आसा. सुवार्ते मोरिफांत जुदेवा सवें हेर जातींची देवाच्या दाईजाची सहवारस्तरा. जुदेवांक मात्र न्ही सकडांकी सर्ग आसा. ही एक शिकोवण उथे दोळ म्हणसर नातल्ली. त्या देखून सांप पावलो म्हणटा पळया तुमच्या हिता पासो तू देवान ये दिवर्ती जबाबदारी म्हाका दिल्या. कसली जबाबदारी? सालवासांव सकडांक आसा, जुदेवांक ती आसा, जुदेव न्ही आसल्यांकी आसा, कातोलिकांक आसा, कातोलीक न्ही आसल्यांकी आसा. आनी ही खबर हेरांक सांगजे सगळ्यांक परगड करजे म्हणून तो उरडतालो उरडतालो. भोवन आनी भडिनो 2000 वर्सां उतरली आनी आजून जेजू असल्या एका व्यक्तींक सोदून आसा. कसल्या व्यक्तींक? कसल्या व्यक्तींक? ताची बरी खबर परगड करतल्या व्यक्तींक. सालवासांव सकडांक आसा, कातोलिकांकी आसा, कातोलीक न्ही आसल्यांकी आसा. जेजू सकडांचो बाप, त्या देखून सकडांनी सर्गाक वचूंक जाय म्हणचो संदेश प्रसारच्या व्यक्तींक देव आज राखून आसा. आनी ह्या पोणे तो म्हाका आनी तुका दिवंक आशेता. पळोवन आनी भणिनो हांवें सुरवेर म्हळें आज जेजूच्या आपरगटण्याचें फेस्त. जेजून आपणाकच तेगा ज्योतिश मुखांत्र सगळ्या संवसाराक कळीत केल्लें फेस्त. आतां ह्या फेस्ता दिसा जेजूची बरी खबर परगटचे विशयन आमी कित्या नियळेचे कालें कनेक्शन. भाऊन आनी भणिनो आज आमी कितें संभ्रमता? आज आमी संभ्रमचे न्ही तेग व्यक्ती, तेग ज्योतिश, तेग राय जेजूक पळोवंक आयले म्हूण. तेग व्यक्ती जेजूक पळोवंक आयिल्ले आनी आयिल्ल्यांनी जेजू थंय कितें गे स्पेशल पळयले आनी त्या देखून ते मोलादीक देणी घेवन आयिल्ले, गिफ्ट्स घेवन आयिल्ले, भांगार, रक्तांबोळो आनी दुंपो. तांकां ती खबर येदोळच मेळिल्ली आनी त्या देखून ते येतानाच असली मोलादीक देणी घेवन आयिल्ली. सांप पावलो न्हय एक मोलादीक बरी खबर लोकांक परगट केल्ली. कितें म्हळ्यार सालवासांव सकडांकी आसा म्हूण. आनी अशें हे ज्योतिश चैती ह्या जेजू थंय कितें गे विशेश पळयता, जेजू थंय विशेश पळयतात. भोवन आनी भणिनो केदना जेजू सकडांचो धनी, जेजू सकडांचो सोमी,
जेजु सकड़ांक सर्गा कोरों काईला मुंसो संदेश आमी प्रसार करता ना आमी जेजु को परगटता हूं। आज जेजुन अपना कित्स परगट लेले फेस्त आनी केतना जेजु को वा जेजु विषय आमी हैरान सकता हूं आमी जेजु को परगटता हूं परगटता हूं आनी मुंशा चरित्रंतली बारीच आपरुपायची गजाल हेरांक परगड करता हूं। सर्ग सकडांकी ओपान आसा सालवासांव सकडांनी घेवयेत वाजोड येत म्हण वय मुखार भोवन निबडिनो ही तितली सुलाबायेची शिकोवण न्ही हे तितलें सुलाबायेचें आपोवणें न्ही। केदना आमी ह्या देवाच्या कुरपेचो संदेश हेरांक परगड करता हूं देवाची महिमा देखचे तसले एक भाग आमी तांकां दिता पण या जेजू विशयंत आमी हेरांक सांगना जाल्यार त्या व्यक्तींक जेजूची महिमा देखचे तसले भाग मेळचे ना। कोणी जेजू ते येजे जाल्यार एक जेजूनच तांकां डायरेक्ट मेळयेत नांतर आमी तांकां जेजूक विशयंत सांगूंक जाय आनी तेदना तांकां जेजू ते येवंक जाता। आनी आज ह्या त्या घरायेनी पळयल्ले बरी तांकां जेजूची महिमा अनुभव करूंक जाता तरी करून मुखार भोवन निबडिनो आज त्या घरायेचें फेस्त म्हणून गोट्यांत त्या घरायेंक हाडून दवरल्यार पावना ह्या त्या घरायेंत हांव आमी शिकचें एक आपुरबायेचें लिसांव हें जेजू आपणाची महिमा परगट करीत आसा आनी ती महिमा हेरांनी देखचे ते हेरांनी अनुभव करचे ते आमी तांकां जेजू सरशी हाडूंक आसा। दुसऱ्यान मुखार भोवन आनी भयणो आमचें जिवीतच देवाची महिमा परगट करची एक वाट जाता आमचें जिवीतच जेजूची महिमा परगट करची एक वाट जाता। केतना आमी जेजून शिकयलेल्या वाटे प्रमाणे चलता तेदना कितें जाता जेजू म्हजे ते काम करता म्हणून हांव म्हज्या करण्याद्वारे उतरांद्वारे परगट करता। हो तो पळय खोबरो उलयना ही पळय चाडयो सांगना तो पळय सोरो पियना हो पळय भुरग्यांक कितल्या आपुरबायेन पोसता तो पळय कुटुंबाक कितल्या बऱ्या रितीन सांबाळटा पळया जेजूच्या मौल्यांनी आमचे जिवीत नेटयलेल्या वेळार तीच जिणी देवाची महिमा परगट करची एक वाट जाता। सांव पावलो खंय कडे सांगता तुमी पियेल्यारी केल्यारी सकडी देवाच्या महिमे खातीर करा तुमी पियेल्यारी जेवल्यारी कितेंय केल्यारी देवाच्या महिमे खातीर करा तरी करून मुखार भोवन आनी भयणो केदळा आमी केदळा आमी जेजूच्या शिकोवणे प्रमाणे चलता तेदना आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी आमच्या चिंतनांनी आमच्या नट्यान आमी देवाची महिमा परगट करता परगट करता। तर मुखार भोवन आनी भयणो या एका जेजूच्या आपरगटणेच्या फेस्ता दिसा हो एक निचेव आमी करया जेजू आपणाकच परगट करूंक तयार आसा ही ताची महिमा अनुभव करचे ते हेरांक जेजू सरशी आमी हाडया तो सकडांक ते रायला सर्ग सकडांक ताणें उक्तो दवरला म्हणचो संदेश आमी पासारया हेरांक ह्या विशीं सांगया। दुसऱ्यान आमचें जिवीतच बऱ्यान ताणें दाखयलेल्या वाटेन चलोवचे मुखांतर आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी आमच्या चिंतनांनी सोम्याक परगट करया। भोवनो निबडिनो आयच्या कीर्तनाचो श्लोक असो आसा तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर्व राष्ट्रां। आज सोम्याची आप परगटणी हो दाबाजो आमी संभ्रमतना जेजूकू
काणीको घेऊन हाडिल्ल्या त्या ज्योतिशी विशयंत आमी नियाळ केलो. या ज्योतिशींक अशें सांगलेलें आसा ते तेग राय म्हणून. त्या देखून न्हू ह्या फेस्ताक तेग रायचें फेस्त म्हणी आमी हो लायता. आनी आमच्या गोट्यांत तेग रायच्यो इमाज्यो आज जेजू समकळ आमी दवरता. हाका ताळ पडचे म्हणले बरी किर्तनांत असली उतरां आसात की तारसीस गांवाचे आनी दर्या कारावळेचे राय सुंकू हाडन येतले. शेबा आनी सेबा गांवाचे राय काणीको घेवन येतले. वय सर्व राय ताचे मुखार सरपडतले. सर्व जनांगा ताची सेवा करतली. सुम्याक सोडवणदार म्हणून वळखून घेतले. तर आता हे कीर्तन आम्ही मागोंक वेत असताना आमकांच या सर्व पदवेदार देवा मुखार समर्पया आनी ताची आशीर्वादां आमी मागून घेऊया. श्लोक: तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रा. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रा. देवा, नितिवंत फायसलाचें देणें तुज्या रायाक पाठय. राय कुवर जावन आसलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळूं, दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनितिकाल सोलून व्हरूं. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडटात सर राष्ट्रा. ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृद्धी जावं, संद्रेम आसासर शांती शेकान शेक बाळवूं. तो एका दर्या तावन दुसऱ्या दर्या पर्यांत, युप्रिटीस न्हंय तावन प्रितुमेचे अंत पर्यांत राजवडसलो. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रा. तारसीस गांवाचे आनी दर्या करावळीचे राय सुंक हाण येतले. शेबा आनी सेबा गांवाचे राय काणीक घेवन येतले. वय सर्व राय ताचे मुखार सरपडतले. सर्व जनांगा ताची सेवा करतली. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रा. उलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक आनी गत आधार नातलेल्या गरिबांक तो पावतलो. अस्कत्यांचेर आनी गरजेवंताचेर दया दवन तांचो जीव तो राखतलो. तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणो, तुमकां समेस्तांक आईच्या फेस्ताचे सुभाशे हांव पाठयतां. भोवन आनी भयणो, बाळोक जेजूचे पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आईच्या दिसाचो नोवेनासो विशय जावन आसा वाडा सडा आनी संसार बरा. आनी सर्व काजरी जोड्यां पासून तो हो दीस नमियारलेलो जावन आसा. सकाळीच्या आदेशाक सकाळी 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1:15 वरार मिसाचें बलिदान आसा. 10:30 आनी 1 वराच्या मिसा उपरांत आयिल्ल्या भक्तीक जेवणाची वेवस्था आसा. पूण त्या उपरांत सांजेची 9 वरांची मिसा आसची नात. तशेंच तुमी 9 वराक आनी फेस्ताक येता आसतना हांगासर ह्या वर्साची बायबल डायरी आमी प्रगट केल्ली आसा. कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी हर एका दिसाची वाचपां, वाचपाचेर नियाळ, किर्तना, संताची जिणी आनी जायती माहीत हांगासर आटापता. ती तुमी घेवची आनी सगळे वर्स देवाच्या उतराच्या उजवाडान आनी वाचपान करसूंक तुमी प्रयत्न करचे. बाळोक जेजूचे नोवेन, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.
मुंशाच्या भुरग्या सांगाता राव सोमुजो संतोस म्हणटा सोमी जेसू मुनशाचो इश्ट जावन जियेलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मुनशांक पावलो पिडा गूण कर्ण दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या बाळपणांतावन मुनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता राग असो जेजू पाळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता आमच्या तेसांवां खातीर मागया प्रार्थुया ये बागेवून जेजू पाळका तुजी सर्व पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां
आमेन। जेसू बाळका आमचेर बेसावं घाल आनी आयक आमचे मागणे। ये अजपांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळसांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव। तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी। काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुझावण आमकां धाड। बापा आनी पवित्र आत्म्या संगता आमी तुका वर्णुचाक सदां सर्वता आमेन। अर्गा मागणे। ये भोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव। तुवें आमकां दया केल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गा पेटोवंक आमी आयल्यांव। तुज्यो काकुळती आमी वर्णी दिल्यांव। तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार। आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव। तुज्या आजपाच्या इमाजी मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी। सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मसत सोडून दीत। सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू, आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेसू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं। तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं। तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट पुरोवं। तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं। तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं। सो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक, आमेन। बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे, आमेन। संगतच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटांव। प्रत्येक जावन जेनेट क्रास्तो अंधेरी मुंबय तावन, केल्विन डिसोजा US तावन, केत डिसोजा कॅनडा तावन, लिव्या पिरेरा मडिकेरी तावन, मार्टिन जॉर्ज CA मुल्के तावन, रोजार पास्कल फर्नांडीस होन्नावर तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा। देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां। संगतच एंटनी आनी जेसिंता डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन, अनिल आनी क्विनी फर्नांडीस फेरार आतां कुवेट तावन, डायना आनी स्टॅनी डायस बडकळा तावन, जोझफ आनी अनिशा डायस अलंकी होन्नावर तावन, मॅन्युअल आनी मेरल मिरांदा सामसी होन्नावर तावन, केनी आनी वनिस डिसोजा US तावन काजरो सुदीस संभ्रमतात। शबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाचे वेत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणी। त्या सांगता देवदीन फादर बर्नर्ड न्यूनस कर्मिलेत, पीटर सायमन लुवीस संतेकट्टे कल्याणपूर हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणी। तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता। पहिले परत मेळया मोगसो। देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की साम चॅप्टर 107:20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली। आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली। खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू हे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा। हिब्रू चॅप्टर 4:12 आज प्रत्येक तरान हांगा एक डायरी आसा दीस पडते कार्मेल प्रेरण तुमी आयकलां जावं फ्रो आनी जायत्यो पुड्यो घेतला जावं फ्रो आनी पळयला जावं फ्रो आनी हांगा जायते उतरांचो तुमी नियाळ करन ताचो फायदो तुमी जोडटा आसा जावं फ्रो। ह्या पोटी हांवें पळयल्ल्या प्रकार वो आपुरबेन हे कार्मेल प्रेरणे वाचल्या वेळार आनी तो आसा देवाची उतार आनी प्रत्येक तर नियाळ आमी कशे दिसपट्ट्या जिवितान जियोंक जाय, कशे देवाच्या मोगाचे अनुभव करूंक जाय, देवाचे उतार आमच्या जिवितान गूंड रितीन रमोंक जाय। त्या खातीर साम 34:8 साका आनी पळया सर्वेस्पूर कितलो बरो, ताचे उतार हर एक दीस आमी साकूंक जाय, अनुभव करूंक जाय। त्या खातीर ह्या बुकाक एक पटी गमन दिया, घेवन बऱ्या रितीन वाचा
नियाळ करया एवचे वरस आमचे आशीर्वादाचे बेसावाचे देवाच्या उतराचेर एक रोंबल्ले आनी बुनयाद केल्ले वरस आमचे जावच्या खातीर ह्यो बूक प्रत्येक जाणेकले घेवन आनी देवाच्या उतराचेर हेवचे वरस हांवें बांदून हाडया.